आमच्या उदीक खूब येयला शेतान। हांव शेतान गेल्ली थंय अशे खवळे मेळ्ळे, हे जाळे घातले पळय, हे जाळे घातले आनी हांवें इतले खवळ धरले पळयता। आमी साक ते बुळबुळटात, हातान धरले सुद्दां रावना, सुळसुळीत सारकी। हिची आतां हांव उजरायतली आनी मागीर मिरसांग करतली। आज पावस खूब पडला न्हू आनी शेतान गेल्लें हांव। शेतान गेलें जाल्यार कितलेंच नुस्तें हें अशें सारकें वयर वयर उफालें। हांवें एक बोडी धरली आनी तांकां मारलें धरून आनी हातीन उजरोवंक सुद्दां मेळना। आज पावसान सारकें शेतान शेतभर नुस्तें सगळें, इतलें नुस्तें पडलें। हांवें सारकें एक तस्तभर नुस्तें हाडलें आनी आतां हांव उजरायता आनी सगळ्या शेजाऱ्याकूय वाटलें आनी हें उरलेलें हांव करता आतां। हे पळय आतां धुता तें उजरोवन जालें। बाकीचें हांवें फ्रिजान दवरलें, जाय तशें म्हाका 4 दवरले। बरें धुता आनी मिठाक लायता आनी मागीर तेची मिरसांग करता। खावपाक तें बरें लागता आनी सायें नुस्तें न्हू हें, म्हणून सायेंताच मेळटा तें। आतां तेका धुलें, आतां तेका मीठ लायता, मीठ लायलें काय दवरता एक 20 मिनटां आनी मागीर तेचें आंबट तिखट सारकी मिरसांग करता। इल्ली सोय घालपाची, इल्लीशी चड घालिना तेका। मसालो, हळद, मीठ, कोथंबीर आनी सोलां घालपाची। सोलां मातशें आंबट जावंक जाय, आंबट तीख हें जावंक जाय। मागीर आतां हांव मिक्सराक लायता आनी वांटून घेता। हे पळय सगळें मिरसांग घातलें आनी तें नुस्तें घातलें आनी आतां हें करता, चुलीर गॅसीर दवरता शिजपा खातीर बरें। हे पळय एक 10-15 मिनटां शिजोवनी बरें, सारकें चड सुकें ना पातळ ना, मध्यम सारकें करता हांव। हें असले पावसांतले आमी खूब हाडटा। आतां आनीक हे पळय दुसरें हाडलें, हें उजरोवंक जाय। सगळें खवळू सरला, कितले चडल्या, खूब चडल्या, सारकें साकारी भरून हाडटा। आंबट तीख करता, फाल्यां बेरेस्तार न्हू, आतां जशें इल्लेशें केलें हांवें, आंबट तीख अशें करता। ही पळय आंबट तिखट ही जाली खवळाची मिरसांग, सारकी चडूय दाटूय ना पातळ ना, मध्यम केल्या हांवें ती। ही चपाती वांगडा खावपाक मेळटा, शिता वांगडा खावपाक मेळटा, नाल्यार अशें कितें तुमकां जाय तशें खावंक जाय। तुमच्या जर शेतान अशेंच नुस्तें चडलें जाल्यार तुमी हाडा आनी अशीच रेसिपी करा आनी विकतें मेळटा जाल्यारूय केल्यार जाता। बरें लागता तें, करून पळया। आनी म्हाजी ही रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी बेल दामा। देव बरें।